तो पहिलं रेझोल्युशन जेव्हा मांडटा त्या रेझोल्युशनाचे टेक्निकॅलिटी दोतोर परतो उलयतलो. पूण रेझोल्युशन हांव मांडटा स्पेशल स्टेटस that the central government, हांव कोंकणीन मारतलो, that the central government protect the identity, culture and ethos of Goa by passing an appropriate piece of legislation in Parliament, and that the Legislative Assembly of Goa immediately pass a resolution urging the center to protect the identity of Goa, its people and land. कोंकणीन अंतर्गत करता आमचे गोंय राज्य वेगळें राज्य आसा, आमचे गोंय राज्य आयडेंटिटी वेगळी आशिल्लें राज्य आसा, म्हणून आमकां एक स्पेशल स्टेटस म्हणजे अपूर्बायेचो तोर कसो एक स्टेटस जाय. हो स्टेटस गोंयकारांक डिजर्व जाता म्हणून सेंट्रल गव्हर्नमेंटान कायदो करचो हे आयडेंटिटी बाळगुपाक आनी गोंय राज्याच्या असेंब्ली हे रेझोल्युशन करून वयर धाडचें. ज्या तुमचो पाठिंबो आसा ताणें हात वयर काडून हय म्हणून सांगा. दुसरें रेझोल्युशन कॉन्स्टिट्युशनान आमच्या घटनेन लोक आयुक्ताची निवड केल्या राज्यात. लोक आयुक्त म्हणजे कितें? लोक आयुक्त ही कॉन्स्टिट्युशनल पदवीदार जाका ऑथॉरिटी आसा कंप्लेन येतकच करप्शनाचेर ताका ख्यास्त दिवपाक, ताची इन्क्वायरी करपाक. तो आमदार आसूं जाल्यार आनी कोण आसूं. पूण गोंयान आमच्या सरकाराकूय याद येना, ऑपोजिशनाकूय याद येना, सगळे एकंदरीत गेल्या न्हिदून. पूण दुसरें रेझोल्युशन आमचें आसा अप्रोप्रिएट लेजिस्लेशन बी इमिजिएटली एनॅक्टेड creating the institution of Lok Ayukta in the state of Goa to deal with corruption at all levels, which is eating into the spirit of governance and reaching new heights with every passing day. हाचो अर्थ लोक आयुक्त जे इन्स्टिट्यूशन करप्शन टॅकल करपा खातीर केलां ते इन्स्टिट्यूशन गोंयान ना. गोंयान ह्या इन्स्टिट्यूशनाची गरज आसा, करप्शन वाडत आसा म्हणून. आणि म्हणून हे रेझोल्युशन की घटनेन जे लोकांक दिला आणि राज्यान जे डिजर्व करून दिला ते घटनेची फकाणां करपाक तुमकां अधिकार ना. आणि म्हणून तुम्ही इमिजिएटली लोक आयुक्त गोंयान अपॉइंट करपाची गरज आसा. आणि हे रेझोल्युशन जर तुमकां मान्य आसा हात वयर करा आणि हय म्हणा. आम्ही हे हय अशें चालू करूंक जाय, रेझोल्युशन जातकच बंद करूंक जायना. तिसरें आमचे गोंयकाराचे जे वोट आसा ते वोट खंय तरी शेणून गेल्या. कित्याक शेणून गेल्या? आम्ही कोण मायग्रंटांच्या विरुद्धान ना. जे लोक सारखे बोनोफायडली डॉक्युमेंट दिवन इंडियन सिटीजनांक खंयी वोट करपाक रायट आसा, जे डॉक्युमेंट दिवन हांगा एनरोल जाल्या डिलिशन सर्टिफिकेटी दिवन तांकां वोटींग रायट अवश्य दिवचो. पूण जे लोक तुमकां वोट बँक करपा खातीर तुमी हाडल्या त्या लोकांची वळेरींतली नांवां तुमी काडून उडया. हे सांगतकच सगळ्या पक्षाचे आमदार मातशे चिंतून पडटले. खंयचोच पक्ष निवळ ना हातून, सगळे पक्ष ह्याच गजबजान बुडबुडल्या. म्हणून आमचे रेझोल्युशन सॅनिटायझेशन ऑफ इलेक्टोरल रोल्स, that the administration take immediate steps to sanitize the electoral rolls of Goa so as to value the precious Goan vote by deleting fake and spurious entries made for political benefits and creation of vote banks. हाचो अर्थ जे लोकांक तुम्ही हाडून भरल्या, अक्षरशः भरल्या, त्या लोकांक तुम्ही काढून भायर उडया. तांकां वोटींग रायट दुसऱ्या राज्यांत भरले आसा, तांकां थंय वचूं आनी वोट करूं. जे लोक डॉक्युमेंटाच्या बेसिसाचेर गोंयान एनरोल ना त्या लोकांक इलेक्शन टायमार गोंयान वोट करपाचो अधिकार ना. तांकां वोट करपाचो अधिकार हे कडेन आसा. आणि हे रेझोल्युशन जर तुमकां मान्य आसा, हे गोंयच्या काळजान भितर रिगता रेझोल्युशन. हात वयर काडा आणि हय म्हणा. दोन्ही हात काडा ह्या रेझोल्युशनाक.
रेझोल्युशन करप्शनाचो जो इश्यू आसा ताजेर द इश्यू ऑफ करप्शन which is eating the core of Goa is in the form of drug police mafia politician nexus, illegal mining, garbage, land grabbing by land sharks, concretization by builders. All these issues to be addressed on a war footing to the satisfaction of Goans and their interest. Agor जे जे इश्यू आता गोंयकार घेवन फुडें रस्त्यार चल्ल्या ते इश्यू मायनिंग आसूं, ते इश्यू सीआरझेड आसूं, ते इश्यू सँड मायनिंग आसूं, जे इश्यू आतां हांवें पळयलां गोंयांत लोक आमचेच भाव भयण जाग्यांक सुद्दां झगडटा, इतिहास भाग सांगतलो बरियल ग्रावंडाक सुद्दां ते इश्यू हे सगळे इश्यू एकठांय करून तुम्ही रिझॉल्व करपाची गरज आसा. हे इश्यूज इलेक्शनाच्या वेळार आश्वासनान दवरूं नाकात आणि म्हणून हे इश्यू जर तुम्ही सॅटिस्फाय करचे ना, गोंयची प्रजा तुमच्या बरोबर आसची ना. हे रिझोल्युशन आणि आमी कुलो मारता सरकाराक आनी एडमिनिस्ट्रेशनाक हे इश्यू बेगच्या बेगीन सॉल्व करा. हे रेझोल्युशनान तुमचो तेंको आसा, हात वयर काडा, हय म्हणा. आता एक 5वें रेझोल्युशन हांव मानता. जे रेझोल्युशन आज जशे आमी आयल्या तशेंच आमी सदांच एकठांय रावतले आनी गोंय सरकाराक सदांच शिटकावणी दीत रावतले. मान्य आसा, हय काय ना? दुसरो हात काडा, उबे रावा आनी बसा.